ते मॅनग्रोव्ज आमचे PL39 ऑफ 2018 आयिल्ले आहा. सो तातूंत ते एक रस्तो केल्लो तो आनी मॅनग्रोव्ज बीन सगळे मारून उडयलेले. आतां तो रस्तो क्लियर केला, ते डेब्रीज बीन सगळे काडला आनी आतां तांकां हायकोर्टान ऑर्डर दिला की ते पयले मॅनग्रोव्ज आशिल्ले पळय ते तशेंच जावचे आनी ते रोवचे म्हणून हाणें कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आनी टास्क फोर्सान ते कशें करचें तें सांगचें म्हणून आनी एक आडोसो घालचो ते हाका की कोणी थंय काय माती उडोवची न्हय, घालचें न्हय अशें. दुसरो एक ऑलरेडी थंय CCTV घातल्या, मुर्डा म्हणटा तांणी CCTV घातल्या. ओके. आनी केन्ना दवरलें हें मॅटर? ही मॅटर 24 तारखेक दवरल्या आनी एक 24 ऑगस्ट. हय 24 ऑगस्ट आनी एक 58/1 म्हणून मोसंबीक द पिकेन थंय सगळे गाडयो भाड्याक आनी तेणें पुल्लेले आनी मॅनग्रोव्ज ताका फायन दिल्या 1.69 crores आनी ते बॅक टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन हाड जाल्यार माती बिती काडून आनी थंय कांयच कमर्शियल एक्टिविटी करपाची न्हय म्हणून सांगला. नाल्यार वी वील ऑल्सो फायल अ कंटेम्प्ट ऑन दॅट इफ इट द कमर्शियल एक्टिविटीज वचून आनी दॅट ऑल्सो ते आगर बीन पुरयल्या ते माती काडची आनी ब्रिंग इट बॅक टू द ओरिजिनल पोजिशन आनी मागीर तो ताका लँड कॉस्टाचो हो 1.69 फायन इज टू रिमूव दॅट आनी मागीर टू ब्रिंग टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन ताका आनी फायन आसतलो इनक्लूड.